देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक हेरोद उपारायाच्या कानांत जेसू ख्रिस्ता विशांतली खबर पडता आणि तो त्याच्या मोतीन चिंता हो कोण जायत. थोडे म्हणतात एलिया, थोडे म्हणतात प्रवाद्यापैकी एकलो जिवंत उठला आणि थोडे म्हणतात स्नानदातार जो उठला म्हणून. पूण हेरोदाक कळीत असलें जो आमचे शिष्य हांवें ताका आपयलें तर हांवच एक पटी वचून ताका मेळटा ताका भेटता म्हणून हेरोद थंयसर चिंता. वय भाव भयणीनो, आमी तशेंच जायते पटी जेजू विशांतली खबर आयकल्या. जेजूची उतरां आमी आयकल्यांत, जायतीं कामां आमी केल्यांत. पूण आमकां जेजू कोण? आज आमकां एक एलिया गी, अद्भुतां करचो एलिया बरी कोणी गी, वा एक प्रवाद्यापैकी प्रवादान मेसेज सांगचो जेजू ख्रिस्त जाला गी, वा थंयसर एक कितेंय भायलें काम करून दिवचो आमच्या कुडीच्या सैमाक कितें सकट गरजो आसा ते सगळे संपूर्ण करचो जेजूचा लागीं. जर तर अशें आसा जाल्यार खंडीत तुका जेजू ख्रिस्ताची भेट जावना. तुवें खुर्साची वाट केल्याय जावं पुरो पूण त्या 12व्या जाग्यार जेजू ख्रिस्ताची भेट तुका जावना. खंडीत जावन भाव भयणीनो, केदाळा मुशेर आमकां केदोळ पर्यंत जेजू ख्रिस्ताची भेट जायना. जेजू ख्रिस्ताच्या क्रुसाच्या मुळांत आमी थंयसर भेट जायना. जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणलें थंयसर एनकावंटर आमकां जायना. त्या भेटे वेळार जावचें इतलेंच आमी आमकांच थंयसर विसरता. मात्र न्ही आमी जियेना बगर क्रिस्त आमचे थंय जियेता म्हणलें ती खात्री आमकां जाता. म्हजे पाताक जेजू क्रिस्तान त्या क्रुसार काडला म्हणली ती खात्री जाता. तवळ मात्र जेजू क्रिस्ताची वैयक्तीक भेट जाताना मात्र आमकां तो कोण म्हणून आमकां कळीत जाता. आमकां कळीत आसा कोणी मनीस जर तर वाटेर वेता जाल्यार ताची वळख आमकां जायना वा ताच्या संबंधान आमकां रावूंक जायना. बगर केदाळा आमी ताचे थंय वैयक्तीक रितीन भेटता, ताचे लागीं उलयता, संबंध आमकां दवरूंक जाता. तशेंच भाव भयणीनो, केदाळ आमी जेजू क्रिस्ता थंय वैयक्तीक भेटता, त्याच्या आत्म्याक स्वीकार करता, तवळ मात्र म्हाका ताची वळख जे पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हज्या भितर जाता. आणि हें जायचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. आमी संदानाक येचें आनी ताचे इश्ट जावन आमी जियेचें आनी सस्तीक जिविता कशी कस आमी जियेचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. तर आज तुजी भेट जेजू क्रिस्ता थंय जाल्या गे. आमेन.